हॅलो एवरीवन, वेलकम टू माय चॅनल. आयज करपा हांव जेवणाक फकत रायस करपा हा. वेरी कांय नाय चड कुकींग. म्हजें रायस हा 3 or 4 cups सोक करूंक जाय वॉटरान. वॉश करून बरें हाफ एन आवर एटलिस्ट. आनी रायस करपाक जाय म्हाका आयज. आनी हे काराटी हा, ही बरी म्हाका हे स्कीन काडूंक जाय हेंची बरी आनी वॉश करूंक जाय आनी मातशें मीठ लावन दवरूंक जाय आनी कट करूंक जाय बारीक पीसीस. आनी म्हाजो रेशियाद मसाला आहा न्हू तो घालतलें हांव. मातशी सार हा लागपाक बरो आंबट मातशी सार आनी बिटर टेस्ट. बिटर गोड बरी लागता खावपाक, आंबट आनी कोडू गोड. आनी थोडीशी शुगर एड कोत्तलें हांव फॉर एज पर द टेस्ट. आनी करपा आयज काराट्यांची भाजी आनी व्हेरी इजी एंड सिंपल रेसिपी. बॉयल करून फकत तितून रेशाद मसाला घालतलें 1 नाल्यार 2 tablespoon. आनी हे बीटरूट हा 1 2 3 4 5 बीटरूट हा. ते बरें पील कोत्चें ना, कितें आहा तें भायलें स्कीन व्हेरी गूड फॉर विटमिन्स एंड ऑल. सो बरें पील कोत्तलें स्कीन, हें कट कोत्तलें बरें, वॉश कोत्तलें बरें, कट कोत्तलें आनी बॉयल करूंक दवरतलें. सॉल्ट शुगर कांय घालपा ना, बेश्टें बॉयल कोत्तलें हांव. बरें लागता तें खावपाक पीसीस करून. मागीर बेश्टें केन्नाय सांजचें इवनींग टायम ओ मॉर्निंग फॉर ब्रेकफास्ट बरें लागता खावपाक. फकत हेंच खातोत्तलें तेंचें. हें आहा पळय ती तेंची मोटे ते स्टॅम्प को हेंगा तेंच कट कोत्तलें. बरें गोट आसता तें आनी स्कीन काडनाल जाता. बरी सॉफ्ट आसता ती कॅरटा भाशेन. व्हेरी गूड एंड हेल्दी vegetable. Carrot, beetroot for skin, hair, eyes. ओके, सो आयज बीटरूट करपा हा वेजिटेबल आनी कराट्या भाजी आनी रायस आनी कांय ना. ओके, टोस्टर ऑन केला म्हणटा 2 घातल्या टोस्टरान आनी 4 उरल्या घालपाच्यो. टोटल 6 टोस्टरान घालपा हांव. बटर आनी ब्रेड बरो लागता ते बनानी ब्रेड आनी कात्र्यां ब्रेड काबार जाले. स्लायस ब्रेडू हा. सो म्हाजें बीटरूटूय कट करून जालो. तेजे स्टेम काडला बीटरूटाचें. हिंगा कितलें रेड जालां तें पळय. कटींग बोर्ड म्हाजो हातूय जालें रेड. कुयनी म्हणटा मामा यू गॉट ब्लड काय म्हणूंक लागलें. ते सोजमलें रोगोत येयलें म्हणून हांव कटींग कोत्ता तेन्ना. हांवें म्हणलें ब्लड न्हू म्हणलें, बीटरूट इज रेड इन कलर म्हणलें आनी कट केलां तें दाखोयलें. सो हे स्टेम कट केलें हांवें, स्कीन काडूंक ना. आनी हेजें म्हणटा आमचें कराटी हा न्हू तेजें काडून बियां काडल्या म्हणटा. भितर आहलीं ती सीड्स आनी स्किनूय काडल्या क्लीन करून आनी बरें वॉश करून बारीक पीसीस केल्या. गोंयचो उगडास येयलो म्हाका. काराटी आसो न्हू गांवठी बा पळय, तितून रेड सीड आसो भितर, रेड सीड. त्यो हांव काडून मागीर रोयतालें आमच्या थिंगा हाटल्यान बॅकयार्ड. हाटल्यान बऱ्यो रोखडी जाता काराट्याची बियां घातल्यार. बरी वेल जाता समराक बा आनी पावसान जाल्यार आनीक बरी जाता रोखडी. मागीर स्टीक घालची पडटा म्हणटा. हें कितें आहा तें क्लीन करूंक जाय म्हाका. डिशीज कितें आहा तें वॉश करून. आनी म्हाजें आंडगेन आहा हिंगासोर कट केल्ले पीसीस कराट्यांचे बरें वॉश करून आनी रेशियाद मसाला घातला तितून 2 tablespoon आनी उदीक घातलां. बॉयल जावपाक बरो टायम लागतलो. मातशें गोठ हा स्कीन. कुकरान घातल्यार रोखडें जातलें आहलें बॉयल, पूण म्हाका मातशें सॉफ्ट को हें जाय तें. चडूय सॉफ्ट नाका, चड सॉफ्ट जातलें आहलें कुकरान. सो बीटरूट हा हितून कट करून पीसीस घातल्या हांवें बीटरूटाचे. बरो फ्रेश हा बीटरूट तो. तें आख्खें उदीक बॉयल जाल्या उपरांत मागीर जातलें तें सारकें बीटरूटाचें आनी कराट्याचें. आनी जालें इतल्यान म्हाजें आयचें कांय ना कुकींग. हाल्यां कोत्तलें कितें आहा तें फ्रायींग फीश पा. आनी रायस इज ऑलमोस्ट डन. रायस जालें, गरम हा सारकें. रायस तापोवन वाचूं दी आनी हें क्लीन करूंक जाय म्हाका. हे आनी डिशीस म्हाजें. आनी चाय काबार जाल्यार चाय काडपाक जाय हितून. इल्लीशी हा हितून. ओके, हें कितें आहा तें क्लीन करूंक जाय म्हाका. हें जाल्या उपरांत हेका टायम हा बरो हाफ एन आवर नाल्यार 45 minutes पूण लागतलीं.
भायर आज मातशी थोंडी आली, म्हाका थोंडी जाल्या म्हणटा खोंकली येता. खोंकली येता, सो म्हाका कफ सिरप घेवंक पडटली आयज. चड जाल्यार चड जाता न्हू खोंकली. सिरप घेयना जाल्यार जाता तेन्ना पयलीं घेतल्यार मातशी उणी जाता. ओके. सो आनीक घालता टोस्टरान ब्रेड. 2 ऑलरेडी जाले. हें ड्राय जाल्या उपरांत हांव दाखयता तुमकां. ओके, कशें जाता ती कराटी आनी बिटरूटूय. ओके, आसूं गॅस हाय फ्लेमार हा म्हाजो दोनी. आनी हे जाले 2 टोस्टरान ब्रेड आनी 2 उरल्या जावपाक. ओके, म्हाजी कराट्यांची भाजी म्हणटा रेडी आतां विथ रेशियात मसालो. इतलें उदीक आहलें तें ड्राय जावन सारकी कराट्यां भाजी ड्राय जाल्या म्हाजी. तेजें उदीक म्हणटा आख्खें एब्जॉर्व केलें. बरी गोट आसता ती आतां सॉफ्ट जाल्या बरी. चड सॉफ्ट न्हू, मिडियम जाल्या. अशी चडूय सॉफ्ट जाल्यार बरी लागना ती खावपाक. सो बरें जालां पिकला भाशेन. सो शीता बाराबून जावं चपाती बाराबून आनीक बरें लागता खावपाक. व्हेरी इजी रेसिपी म्हणटा, कांय व्हडलेंशें ना. फक्त क्लीन मातशें करपाक टायम वयता. रेशियात मसाला आहल्यार 2 टेबल स्पून घातलें. ऑलरेडी रेडी म्हणटा. सो इजी एंड सिंपल रेसिपी. सो दीस इज डन. आनी म्हाजें बिटरूटूय बरें बॉयल जाल्या, सॉफ्ट जाल्या. आनी थोडेंशें उदीक हा, कांय ना. ते शीतान लागून मिक्स करून बरें लागता खावपाक. लायक स्वीट फ्लेवर येता बरो. स्वीट आसता न्हू तें बिटरूट. सो जालें हें मातशें. आतां कितें आहा तें कुकींग. रायसूय जालें रेडी. ओके, आतां कांय ना. आतां क्लीन करपाचें घर आनी जालें तितलो टायम. ओके, फिनीश. आनी कितें खूंय भायर बा गेलेलीं आहल्यार खूंय शॉपिंगेक जावं कितें भायर खूंय ट्रॅवलिंगाक जावं खूंय रेस्टोरंटान जावं खूंय कफेन बा खूंय कितें गेल्यार कितें खावपाक कितें आहल्यार व्हिडियो मागीर शेअर कोत्ता हांव तुमकां. ओके, कितें आहल्यार. आयज 22 चिकन डिपर्स कोत्ता. चिकन नागेट्स डेलिशियस एंड क्रिस्पी 2 पॅकेट्स. न्हिस्तलाक सारकी भूक लागलेली हा. सो आयज 2 पॅकेट करून काडटा एअर फ्रायरान. ओके, सो 1 पॅकेट एम्प्टी केला आनी 2 पॅकेट. सो 2 पॅकेटां हा ती दोनी घाली हांवें एअर फ्रायरान. आतां एअर फ्रायर ऑन कोत्ता. 20 मिनट्साचेर दवरता एज युजल माय टायम. ओके, डेलीच्या टायमार एज क्रिस्पी. आनी थोडयेन सारको वेपर येयला म्हणटा हाटल्यान वंटीक. आख्खें उदीक येता. आनी एअर फ्रायर ऑन केल्या उपरांत आनीक येतलें उदीक. ओके, 20 मिनट्सान काडटा हांव. जालें म्हणटा म्हाजें 15-20 मिनट्सान सारकें चिकन क्रिस्पी म्हणटा रेडी. बरें जाल्यार हाफ हिंगा आहा एअर फ्रायरान आनी हाफ प्लेटान आहा विथ टमेटो कॅचअप सॉस. बरें क्रिस्पी जाल्यार बरें लागता म्हणटा तें खावपाक. नाल्यार खावपाक बरें लागना मातशें सॉफ्ट आहल्यार. सो हें एक जालें. 2 पॅकेट्स म्हणल्यार बरीं जालीं. एका पॅकेटान 22 आहले पीसीस. ह्यो न्हिस्तलाक बूक दिला म्हणटा ओकलँड स्कुलान आयज स्पेशल. तेजो बिहेवियर बरी आहली म्हणून. आनी क्रिसमस एज अ गिफ्टूय तांकां उगडास नाहलो टिचरीक लास्ट हॉलिडेनी दिवपाक. सो डिसेंबराक सो जेनवरीक म्हणल्यार तेणी दिलो न्यू इयर एज अ गिफ्ट विथ क्रिसमस कवर एंड ऑल. स्टोरी बूक दिसता हा. ओपन करून पळयता कितें आहा तो. स्टोरी बूक ओ ड्रॉइंग बूक खबर ना म्हाका कितें आहा. पळोवया चॅक करून. चडशें पेंटींग आनी कलरींग लायक. कॅटरपिलर चड लायक तेका ड्रॉइंग करूंक कितें पेंटींग करूंक. सो 3-4 £5 or £2 each.
बरें हा स्टोरी बूक विथ कॅटरपिलर आनी शूज आहा बरी स्टोरी लायक जातली म्हणटा ताका पयल्या उपरांत आतां मातशें न्हिदलोलो आहा तो टायर्ड जावन स्कुलाक साण येवन सो नायट टायम ताका स्टोरी रीड करूंक दिवपाची बरी विथ कॅटरपिलर बूक बरें वर्डींग स्मॉल आहा ड्रॉईंग व्हडलें आहा ताका लायक चडशें ड्रॉईंग पोवंक पेंटींग पोवंक आनी स्टोरी बरी आहा विथ डिफरंट एनिमल्स बर्ड्स फ्लाय लेडी बग बरें आहा केन्ना न्हिदच्या पयलीं स्टोरी टायम ताका रीड करून दाखोवपाचें उगडा सुरोंक बरो आहा बूक कॅटरपिलर शूज टोनी रॉस बरो आहा